पेंडींग कामां एक्स एम एल ए कडेन जावना ती आज आमी करपाक गरज आसा. फीश मार्केट, वेजिटेबल मार्केट आनी कदंबा बस स्टँडाचें जें अजून काम पेंडींग खूब आसा. आनी हांगा यंग जनरेशन भुरगीं आसा तांकां जॉबाक मेन आसा जॉब, आनी तांकां जॉब लावपाची आज गरज आसा. सगळ्यांक प्रत्येक एक घरांत दोग दोन दर जॉब लावपाची गरज आसा. आनी एक प्लस पॉयंट आसा एन सी पी आनी ट्युशन आमचे अलायन जाल्लेली आसा, ती आमकां एक प्लस पॉयंट मेळटा. आनी आमचे आतां जे वोटर आसा आमचे भारतीय कामगार सेनेचे एअरपोर्टार जे 600-500 जे आमचे जे वर्कर आशिल्ले ते सगळे वास्कूकार, तांकां आमी जॉब कायमचे जॉब दिल्ले आसा. आमचे सरकार नसताना आमी हे काम केल्ले आसा. आनी आज ते भुरगे म्हाज्या वांगडा आसा. आनी हितून लोक बीजेपीक बी बेजार आसा, काँग्रेसीक बी बेजार आसा. आतां काँग्रेसाक जिंकून दिल्यार ते बीजेपीक वयता सगळ्यांक खबर आसा. म्हणून ही आमकां आतां शिवसेनाक वोट घालून आमकां जिंकोवपाचे प्लॅन करपाचे आनी आमी बरेशे बरें काम करुया इतलें आमी मागता. एन सी पी आनी शिवसेना टायप जाल्यार तुका एडवांटेज बी जातले? एडवांटेज म्हणजे सराचे जितले बी फ्लिप सराचे जितले बी वोट आसतले ते वोट आमकां पडटले. थँक्यू.